हांव आसा सांग्या वयली जी गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल आसा तेजी हॉलां भितर आनी आयज हांगा एक मोठी घटना घडली. जे फॉल सिलींग आसा हे हॉलाचे ते अचानक कोसळून पडलेल्या कारणान जी हांगा भुरगीं जी फंक्शनाची तयारी करताली ती खंय तरी बसून आसले कडेन ते पडटकीर ती खंय तरी जखमी जाल्ली आसा आनी हे तांकां जखमी जातकीर तांकां मडगांव जे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा थंय शिफ्ट केल्लें आसा. आतां पळोवंक शकतात हांगा हे पळयात हे सिलींग हे समज रॉड हे जे आसात हे एल्युमिनियमचे ते समज टोकान पडलेले जाल्यार खंय तरी हे भुरगे हांची जीव वचपाक शकता. आनी हे समज हे जे ब्लॉक आसा हे पळोवंक शकतात हे जे ब्लॉक आसात हे सध्या हलके आसात. हे पळयात पत्र्याचे आसात ते तोकान पडलेले तशेंच जड आसलेले जाल्यार ऑन द स्पॉट हांगा मृत्यू जावपाची. शिक्षण डिपार्टमेंटान आतां आमी काल पळयलें की 70 गांवांक तो सिलींग जो फॅन आसलो तो पडोन एक बारीक भुरगें जखमी जालें. आतां अशी समज ही लो दर्जाची कामां समज गव्हर्मेंट जे बिल्डींग आसा तितूंत जावपाक लागले जाल्यार हांगा खंय तरी सेफ्टीचे प्रश्न उबो रावता.